दैवीक संदेश देवाच्या उतरांच्या नियालाक तुमकां सर्वांक माया मोगाचो स्वागत. आज जेसू पावलाक सांगता, उगो राव नाका, भिये नाका, परगत कर, हांव तुजे संगत आसा. जेजून सर्गार चडून वयच्या पयले आपल्या सिसांक इस्स बासावणी दिल्ली. सगळ्या संवसारार वसा, सुवार्ता परगट करा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे पवित्र स्नान दिया. सीस सगळ्या संवसारार गेले आनी सुवार्ता तांणी परगट केली. तांकां दगदोवन येताना सयत तांणी म्हळें, जें कितें आमी देखलां आनी पळयलां तें परगट करिनासतना रावूंक आमच्यान जायना. आज आमी सुवार्ता परगट करता आसतना सोमी आमचे संगत आसता. आमी देवाचें उतर जियोवन हेरांक जियोंक शिकयतना सोमी आमकां बळ दिता. ताच्या बळान सुवार्थेकार आमी जावया.